भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोमीच्या बुडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजी सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आपले सुम्याची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. मागया ये सोम्या बुडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टां आनी कुर्सा वरवीं जिवानपणाच्या आनंदाक आमी पावशें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा केल्या बुडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय तुजे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी समाधानान ते विशय घेवन देत आमेन. सतमानता देवाक सर पदवेदार बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो आंकवार मुरयेत हांव जल्मालो. पोंस पिलाता ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निखेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा तो मेल्ल्यांतलो परत जिवन जालो सर्गार सोडलो सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक तो येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पयस सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोक्साने कुडीचें जिवानपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान बरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळार आमेन. नमान बरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. आयच्या दिसा आमी नियाळया संतोसाचे मिस्तेर. संतोसाचो मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरयेक बुडवो कोबार दिता. ह्या वेळार आमचे पवित्र सभे पासत पापा साहेब आनी ताचे हुजीर वावुरच्या बिस्पां कार्दिनालां याजाकां रिलिजियोस आनी मिशनरी याजांकां आनी दम भयणी पासत मागया. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमन बरे कृपेन बरे स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुरे आनी सदैव फळ तुजे कशी जेजू. देवाची माये आमकां पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेला. आमेन. बरे कृपेन बरे स्वामी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेला. आमेन. बरे कृपेन बरे स्वामी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेला. आमेन. बरे कृपेन बरे स्वामी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेला. आमेन. बरे कृपेन बरे स्वामी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेला. आमेन. बरे कृपेन बरे स्वामी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेला. आमेन. बरे कृपेन बरे स्वामी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेला. आमेन. बरे कृपेन बरे स्वामी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेला. आमेन. बरे कृपेन बरे स्वामी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेला. आमेन. बरे कृपेन बरे स्वामी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेला. आमेन. बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. हे म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येवं कोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेस्त आत्म्यांक चड करून तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिजाबेथेची भेट करता. ह्या वेळार जिणेंत बरवसो सांडून देदेस्पोर जावन मादक द्रव्यांक बाली जावच्या सर मनशांक जेजू हात धन बऱ्या वाटेन चलोवं दी म्हूण मागया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझ्या राज आमकां येवं, तुजी उशी स्वर्गात जाता ती संवसारात जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यां बक्षिता तशें आमची बातकां मुखोस आनी आमकां ताळणें पळ दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले संतेचे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. मगेन मरिये देवाची माया, आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले संते सांगता, स्त्रियां भितर सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगेन मरिये देवाची माया, आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले संते सांगता, स्त्रियां भितर सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगेन मरिये देवाची माया, आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले संते सांगता, स्त्रियां भितर सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगेन मरिये देवाची माया, आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले संतेचे सांगता, स्त्रियां भितर सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगेन मरिये देवाची माया, आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले संतेचे सांगता, स्त्रियां भितर सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगेन मरिये देवाची माया, आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले संतेचे सांगता, स्त्रियां भितर सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगेन मरिये देवाची माया, आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले संतेचे सांगता, स्त्रियां भितर सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगेन मरिये देवाची माया, आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले संतीचे संगता श्रीमंत सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू मगेन मरिये देवाच्या माया आमोपया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेर आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले संतीचे संगता श्रीमंत सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू मगेन मरिये देवाच्या माया आमोपया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेर आमेन। महिमा बापा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या जसं आदी तसं तान सदा सर्वता आमेन। हे म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येवकोणाच्या उज्यांतलें आमकां निवार सोमेस्त आत्म्या सर कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सर्गार वोन पावय। तिसरो मिस्तेर बेतल्यामान जेजू जल्मता। ह्या वेळार युवा जणांनी आपले जिणेचो अर्थ आनी शेवट समजून आपली तरणाटी सकत समाजाचे उदरगती खातीर करचो मायेचो आदार मागया। आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवंदी, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें बुडोवंक सोडिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सम तुजी संगता स्त्री आमदार तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू भाग्यांती मरिये देवाच्या आमा पापे खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सम तुजे संगता स्त्री आमदार तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू भाग्यांती मरिये देवाच्या आमा पापे खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सम तुजे संगता स्त्री आमदार तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू भाग्यांती मरिये देवाच्या आमा पापे खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सम तुजे संगता स्त्री आमदार तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू भाग्यांती मरिये देवाच्या आमा पापे खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सम तुजे संगता स्त्री आमदार तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू भाग्यांती मरिये देवाच्या आमा पापे खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सम तुजे संगता स्त्री आमदार तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू भाग्यांती मरिये देवाच्या आमा बापा खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सम तुजे संगता स्त्री आमदार तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू भाग्यांती मरिये देवाच्या आमा बापा खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सम तुजे संगता स्त्री आमदार तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू भाग्यांती मरिये देवाच्या आमा बापा खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सम तुजे संगता स्त्री आमदार तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू भाग्यांती मरिये देवाच्या आमा बापा खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सम तुजे संगता स्त्री आमदार तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू भाग्यांती मरिये देवाच्या आमा बापा खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तशी सत्ता आनी सदा सर्वदा आमेन। हे म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी हेमकोणाच्या उज्यांतलें आमकां निवार सोमेस्त आत्म्या चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सर्गार वोन पावय। चवथो मिस्तेर मोरी बाळोक जेजूक तेंबलान भेटयता। ह्या वेळार आस्पत्र्यांनी आनी घरांनी कोवीड कॅन्सर आनी हेर मारेकार पिडे वरवीं कश्टांच्या सर भावा भयणीक बऱ्या भलायकेचें देणें लाबोवन दी म्हूण मागया। आमच्या बापा सगींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाच्या माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाच्या माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाच्या माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाच्या माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा पळकाती विनंती कर आता आनी आमच्या मनच्या कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा उपयोगाती विनंती कर आता आनी आमच्या मनच्या कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा उपयोगाती विनंती कर आता आनी आमच्या मनच्या कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा उपयोगाती विनंती कर आता आनी आमच्या मनच्या कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा उपयोगाती विनंती कर आता आनी आमच्या मनच्या कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा उपयोगाती विनंती कर आता आनी आमच्या मनच्या कडेन आमेन. माया बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्व. हे म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येवकोणाच्या उज्यांतलें आमकां निवार सोमेस्त आत्म्यान चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. ह्या वेळार आमचो देश आनी तातूंत जियोवच्या सर लोकान भाव बांदावपणान आनी मनशां मोलां उखल धरून माया मोगाचें जिवीत जिये सारकें जावं दी म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकुल्ले आमकां शितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी देव तुजे सवे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाच्या माया आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी देव तुजे सवे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाच्या माया आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी देव तुजे सवे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाच्या माया आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी देव तुजे सवे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी देव तुजे सवे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी देव तुजे सवे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी देव तुजे सवे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी देव तुजे सवे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी देव तुजे सवे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी देव तुजे सवे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदीं जसो आतां आनी सदां सर्वता आमेन. हे म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येवकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार सोमेस्त आत्म्या चड तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पाय. नमान रनी काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणांत आसता अस्कार हुस्कार सोण आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शेकाये तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैव फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. क्रिस्ता काकूत आमची कर. क्रिस्ता काकूत आमची कर. सोमिया काकूत आमची कर. सोमिया काकूत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकूत आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकूत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकूत आमची कर. सांतेसिमा त्रिंदादी एकास देवा काकूत आमची कर. भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आमा पासत विनंती कर. भोव नितळी माये आमा पासत विनंती कर. भोव निस्कळवंती माये आमा पासत विनंती कर. कत नासले माये आमा पासत विनंती कर. आपूट माये आमा पासत विनंती कर. मोगापात्र माये आमा पासत विनंती कर. विचित्र माये आमा पासत विनंती कर. सबोधिनी माये आमा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये आमा पासत विनंती कर. सडवंदराचे माये आमा पासत विनंती कर. बोशानी आंकवारी आमा पासत विनंती कर. मनापात्र आंकवारी आमा पासत विनंती कर. परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी आमा पासत विनंती कर. पदवेदार आंकवारी आमा पासत विनंती कर. दयाळी आंकवारी आमा पासत विनंती कर. विश्वासी आंकवारी आमा पासत विनंती कर. नितीच्या आरस्या आमा पासत विनंती कर. जानवायेच्या शियासना आमा पासत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणां आमा पासत विनंती कर. आत्मीक फलंगाना आमा पासत विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगाना आमा पासत विनंती कर. भक्तीच्या अपरमीत फलंगाना आमा पासत विनंती कर. गुप्त गुलोबा आमा पासत विनंती कर. दाविदाच्या बुरजा आमा पासत विनंती कर. दाडियाच्या बुरजा आमा पासत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनंती कर. सोल्याच्या आर्का आमा पासत विनंती कर. सर्गींच्या दारवट्या आमा पासत विनंती कर. फांत्याफाराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनंती कर. पातकांच्या आदारा आमा पासत विनंती कर. दुखेस्तांचे भुजावणे आमा पासत विनंती कर. थळांतरकारांचे शेकाये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनंती कर. बडव्यांचे राणये आमा पासत विनंती कर. पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनंती कर. प्रावादींचे राणये आमा पासत विनंती कर. आपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनंती कर. मर्तिरांचे राणये आमा पासत विनंती कर. कॉन्फेसोरांचे राणये आमा पासत विनंती कर. आंकवारीचे राणये आमा पासत विनंती कर. सोमेस्त भक्तांचे राणये आमा पासत विनंती कर. साईबाच्या कथावेन गरबी सांबावल्ले राणये आमा पासत विनंती कर. सर्गीं घेतिल्ले राणये आमा पासत विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनंती कर. कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनंती कर. समाधानाचे राणये आमा पासत विनंती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले भोगोस आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले दयेन आयक आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले काकूत आमची कर. तुजे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता. आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पूण समेस विघ्नांतलें आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी आंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. हे देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणे मरणां आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचें बाचावेचें इनाम आमकां जोन दवरलां. भाग्यवंत आंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तातूंत आटापलेले आसो आमी पाटलाव करिसो आनी तातूंत बसयल्लें आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परत हांव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. नमान नमान मोरिये भोवमान फावो जाले रातूं आमकां माये दैवी कृपेन भरले।